शिवाजी महाराजांक विनम्र वंदन करता आनी हांव जिथे MLA from Valpoi constituency, fort शिवाजीचो मतदार. त्या खातीर 2018 19 हांवें आर्किटेक्ट केडी घेवन बंद आमी ह्या फोर्टाची केलें. जेन्ना हें काम पीडब्ल्यूडी आनी पीडब्ल्यूडी जेन्ना निलेश काब्राला, तेन्ना टुरिजम डिपार्टमेंटान तांकां लेटर केलें आनी तें काम टुरिजम डिपार्टमेंटा आशिल्ल्या कारणान हें काम आमी करता म्हणून निलेश काब्राल, पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान सगळ्यांची मिटींग घेवन हें काम टुरिजम डिपार्टमेंटान 2022 केलें. हें काम केल्या नंतर आणि जो ओरिजिनल आर्किटेक्ट साध्य आशिल्लो, ताजें बील सेटल केलें की ना म्हाका पळो. ताज्या जाग्यार तांणी नवो कन्सल्टंट आर्किटेक्ट हाडलो आणि त्या नंतर तांणी काम चालू केलें. त्यानंतर जो टुरिझम ऑल इंडिया लेवल आमकां जो फंड मेळटा, तातूंतल्यान तांणी हें काम करपाचें ठरयलें. बरी गोश्ट आसा आनी मुख्यमंत्र्यान, टुरिझम डिपार्टमेंट, टुरिझम एकठांय येवन हें डिसिजन घेतलें आनी ताजें टेंडरींग प्रोसेस आतां तातूंत आसा. 100 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो आसा. किल्लो आसा, विविध गोष्टी तातूंत घालून. त्या शिवाय छत्रपती शिवाजी महाराजां विशींची सगळ्या ज्याची माहिती आसा, म्युझियम म्हणून फोर्ट त्या घेतलेली ती परत तातूंत आतां मेळटा आनी ताजें टेंडरींग प्रोसेस चालू जालें नंतर आनी कंप्लीट जाल्या नंतर ताका वर्क ऑर्डर दिली गेली. वर्क ऑर्डर दिले नंतर हें काम चालू. म्हाका खबर आसा, सद्या काही ठिकाणी जो किल्लो आसा, तो किल्लो ची माजी मुख्यमंत्री मोगोजी गोंयची शशिकलाताई काकोडकर म्हणजे हें येदें व्हडलें काम त्या वेळार सणाम करता आनी हें काम तुमकां बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक जाय. आनी हे 2000 पयलीं जर जालें आसत जाल्यार तुमकां प्रयत्न टुरिझम डिपार्टमेंटाचे आनी मिनिस्ट्राचे. तो पूर्ण मोडून नवो बांदतले काय आसा तसो रिनोव्हेशन? 100 कोटी जेन्ना आमी मोडटा तेन्ना कंप्लीट. दुसरो, हे जे प्रोजेक्ट जाला सगळे अमके तमके अशें म्हणना, ज्या प्रोजेक्टाक 50 वर्सां वयर जाल्या आनी जाका डोंगर माथ्यार किंवा डोंगराच्या कपार किंवा समुद्राच्या सायडीक, नदीच्या सायडीक जे प्रोजेक्टां 50 वर्सां वयर जाल्या, केडी सादली प्रॉब्लेम जाता, कारण हे प्रोजेक्ट आतां वीक जाल्या आनी त्या खातीर सगळो मोडून तो प्रोजेक्ट नवो तयार करप हें खरें आसा. नाजाल्यार परत धरता. त्या खातीर तो हें करना, असो जो बोर्ड आसा, कंप्लीट नवें करप हें म्हत्वाचें आसा. केडी सादलीन केन्ना पळय हें केल्लें न्हू. ताजे पयलीं नॅशनल हायवेचें काम चालू जालें. सद्या नॅशनल हायवेचे कामाची वर्क ऑर्डर ह्या दिसांत दिली गेली वतली आनी पणजेच्यान कामाची टू ओल्ड गोवा हें काम जवळ जवळ 2027 पर्यंत कंप्लीट करतले अशें माननीय मंत्री नितीन गडकरी. न्हू, केडी सादलीन जेन्ना पळय डिझायन केलो तोच वापरतले काय नवीन करतले काय? ना, ताजेर हांव कांय भाश्य करूं शकना. प्रत्येक आर्किटेक्ट हो वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीचो आसता, ताचे विचार वेगळे आसता, थिंकींग वेगळें आसता आनी तातूंत गव्हर्मेंटाचे आशिल्ल्या कारणान गव्हर्मेंटाचे जे हाय लेवल कमिटी मेंबर आसा ते to that. Sir, temporary measures घेतले कित्याक ते आनी भानगडीतूच पडले न्हय. टेंपररी मेजर्स कला अकादमी घेतले आनी कितें जालें, सांगपाची गरज ना. चड रिस्क घेवप ना. ह्यो गोष्टी पब्लिकाक जाय त्यो करून दिवप हें आमचें आसता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.